हाय म्हाका न्हू स्टेशनरी बॉक्साचे 200 पेजीस बुक जाल्लो. आमच्याकडे स्टेशनरी बॉक्स ना. अरे ना आसू तर 200 पेजीस बुकूच दी म्हाका. बरें. आनी कितें जाय आसले? नाका काय नाका न्ही. कितले जायचे? राव दिता. बाय द वे नाव कितें तुजें? माझे नाव सुलक्षा, पण म्हाका चलू म्हणटा तुमी. आनी तुझे नाव? माझें नाव अक्षय. शिव म्हणटा म्हाका. बरें येता हांव. बाय. बाय. मन में लड्डू फूटा. माझें नाव अक्षय म्हणटा म्हाका. हाय सुदू. हाय अक्षू, कसो आसा तू? हांव आसा बरो. तूं कशी आसा? हांव बरें आसा. कितें सांग न्हू. हांव कितें सांगू, तूच सांग न्ही. हेका आनी कितें सांगपाचें काय? सगळें तर पयलींच उलयल्लें आसा आमी. हो आनी कितें चिंतता काय? लग्नाचें उतर घातल्यार बरेंशें दिसता. अक्षू, आयक रे, हांवेन तुका ते दिसूय पळयल्लो आनी आयजूय पळयता. तूं सदां रे मास्क घालून कित्याक रे? राव सांगता तुका. हेच्या वांगडा आनी लगीन?